expenditure of the Electricity Department, including power purchase, salaries, operation and maintenance, capital expenditure, etc. The ARR is determined. The ARR is then compared with the projected revenue from the existing tariff for all the consumers. If the total projected revenue from the existing tariff is less than the ARR, then in such a case, a regulator approves a tariff hike to meet the gap. It is clarified that the projected revenue billed from existing tariff is considered by the regulator and not the revenue collected for determining the tariff hike. The Electricity Department of Goa is into regulatory regime under the Joint Electricity Regulatory Commission for the State of Goa and Union Territory from year 2011-12 onwards, and so far has got tariff revision with effect from 1/6/2012 for 11.8%, with effect from 1/4/2014 for 7.6%, with effect from 1/4/2015 for 14%, with effect from 1/4/16 for 4.85%, and with effect from 1/4/2018 for 6.37%, with effect from 1/4/2022 for 1.58%, with effect from 1/4/2023 for 5.19%, and from 16/2/2024 for 3.5%. For FY 2025-26, the Electricity Department has proposed an overall marginal tariff hike of 5.75%, out of which for the domestic consumer, the initial two lower slabs, which is covering approximately 70% of the domestic consumers, have been subject to minimal increase of 3%, whereas the slabs for higher consumption have seen relatively higher hike. The table वाचना तुमका दिला energy charge table दिना there. It is to mention that compared to other states like Telangana, Karnataka, Maharashtra, Delhi and Punjab, in the country, Goa has one of the lowest electricity tariffs, whereas the per capita income is the highest. The comparison of tariffs for domestic consumers between Goa, Karnataka, Telangana, Maharashtra is provided is as follows. I don't want to quote that unnecessarily, that time this will be there. You can see the chart. As regards to the prepaid smart meter project, it is introduced in the state as a part of the central government initiative to install smart meters for all consumers across the country under the revamped distribution sector scheme of the Ministry of Power, Government of India. The scheme aims to transform the electricity distribution sector by improving the operational efficiency and financial sustainability of state-owned distribution company. As per the scheme, the project is implemented in OPEX mode, and the department has not to pay any amount outright to the vendor till the project is commissioned. The project implementation time is 27 months, and the vendor will operate and maintain the system for next 93 months. Even after successful implementation, the vendor will be paid on per meter per basis for 7.5 lakh smart meters to be replaced under the project. Cost payable to the vendor per meter per month is rupees 117.50 and the total cost payable per month is rupees 9.57 crores per month. The per meter per month cost of 117.5 will be a part of the tariff petition filed by the department with the Joint Electricity Regulatory Commission. The impact of the project cost will be minimal on the consumer, considering that the project is implemented in OPEX mode and vendor will be paid over a period of 93 months. The implementation of smart meters will benefit the consumer in multiple folds.
accurate and transparent billing. Smart meters provide accurate real-time readings of energy consumption to the consumers. This will result in enhanced transparency, avoiding any surprise due to the high bill as a result of higher consumption. Consumer empowerment allows the consumer to track their own consumption pattern, leading to more conscious usage and potential energy saving. Smart metering results in better load forecasting and scheduling for the state, thereby reducing the power purchase cost that will be passed over to the consumer. Smart metering system can detect and report power outages, allowing faster restoration of power and better services of the consumer. Smart metering system can also detect additional loading of the transformer and the distribution line, result in better voltage profile and quality power to consumers. There will also be substantial reduction in power losses. The savings due to the reduction of AT&C losses will also be passed over the consumers. By introduction of TOD tariff, it is possible for the consumer to operate non-essential load during off-peak period, thereby reducing power costs. Environmental benefits. As a smart metering promotes energy conservation, there will be reduction in the carbon footprint. Speaker sir, हो इश्यू जो पावर टॅरिफ हायक हो खूब महत्वाचो. जेन्ना स्पीकर सर पयलो मंत्री जो पावर मिनिस्टर आहा, खूब वन ऑफ द मोस्ट एक्सपिरियन्स, कोणा पावर दिवपाचो, कोणागे पावर काडपाचो, कोणागेलो फ्यूज घालपाचो, कोणागेलो फ्यूज काडपाचो, हेतूं खूब म्हायती आहा. तुवें फ्यूज काँग्रेसाचे काडे, बीजेपीचे काडे, दोनी दोगांयगेले काडे, पूण आज प्रश्न हा लोकाले प्रश्न आज जे पडे हाय. पीपल टुडे आर मेड पावरलेस बिकॉज ऑफ दिस हायक. स्पीकर साहेब हांव कित्याक म्हणटाय, आनी हो एक डबल शॉक प्रपोज्ड हायक पड आहा गोंयांत. द रेट्स यू हॅव प्लेस्ड इट, आनी हेजेर 0 to 100 युनिट्स, 100 to 200, 200 to 300 हो एक चार्ट दिला आनी तेच प्रमाणे इन्क्रीज जाला ऑन एन एवरेज अबाउट 4 to 5% एवरेज. आतां स्पीकर सर हे हायक पडे हा म्हाका दिसता हेका आमी फर्स्ट ऑफ ऑल वी ओपोज इट. कित्याक वी हॅव गिवन आर टू द जक ऑल्सो इन रायटिंग. आज स्पीकर सर प्रश्न इज बिकॉज द डिपार्टमेंट हॅज नॉट कलेक्टेड almost 600 crores of dues. Last 2-3 years we are saying that the department has to collect the dues. We are in detail आमी demands उलयतले, but with this hike you will get about 200 crores with this hike currently in every year. Ata with this 200 crores speaker sir, if je चोयल्या तुगे चार्ट चोयल जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची पासून बिला पेंडिंग आहाय. गव्हर्नमेंटा गेले कितले डिपार्टमेंटाच्यो बिला पेंडिंग आहाय. आज स्पीकर सर म्हाका दिसता की January 2022 you have replaced JERC is an authority to hike the fee and whatever. January 2022, JERC approved a tariff hike by Goa Electricity Department, but the government intervened and decided not to freeze that. Why? Because election ahli. Election ahone ye bond dolne. Election zal mutri my light ye bill vadhoille. Speaker sir, ejer dista ki sarkar is playing games, establishing with the common man. आज बारीक लोकांकडे ही बिल हारी करपा जायना आनी हे वाडवता आसा. ही इज हायक्ड इट एवरी इयर. देर विल बी अ हायक. Every year it is proposed for the next 3 years that there will be a hike. Other speaker sir, smart city so आमचो पणजेचो आमदार हिंगा आहा. स्मार्ट हेजेर येता स्मार्ट तुगे मिटराचे. Other speaker sir, this smart meter पड हाय, this have been used in जे metro cities हाय. It is successful day. तुवें आमकां सांगचें की your cost for the smart idea to install smart meters was 467 crores. 467 crore ahlo speaker sir cost. And दोन bidder एकलो Adani and एकलो DG Smart. They bid it speaker sir and they went to 90% more, 890 crores. So from 467, the bid was Eklan Kelly 1075 and the person who got it at 890 crores. And that's because sir, this decision was then sent to work board because it was higher than that.
आफ्टर वर्क बोर्ड स्पीकर सर सेम मेंबर पर डिसिजन गेली तेच मेंबर बुक बोर्ड आहाय आता चीफ इंजिनियर आलो पावर सेक्रेटरी आलो चीफ सेक्रेटरी आलो आणि एडिशनल सेक्रेटरी फायनान्स देवर दे दिस लुक्स लाईक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आय टेल यू व्हाय तेच नंतर तुम्ही REC रुरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशनाचे तेक गायली मुखार दॅट REC I will just correct it, sir. Yes. Because, sir, after works board, this went to a cabinet. It's a cabinet decision. I would Speaker just sir, to I am bring not the- talking about the cabinet. एक minute. See, It is not cabinet was the end. That Just is- 1 minute. that is At the the reason start, I am- at the start, the same. I am- सांगतो एक minute. Let me speak. ऐक तरी बरे कॉलिंग अटेन्शन म्हटल्यानंतर 3 प्रश्न विचारपाचे विचारा तुम्ही Speaker sir, आज ये प्रश्न today- पाच इंसान दी ऐक, बाबा. ऐक. Calling demand attention असा, आज means the demand minute असा. after minister ऐक ना, gives his answer, we आज get 20 speaker minutes. sir, म्हणजे आज- म्हणजे तेच आसा. आज demand असा. एक minute no. उलयन दे मातशी. आता हांवें तें उलोवनी म्हाका जाय का ऑब्जेक्शन येवपाचें ना पूण Because, sir, रूल सेज I'll tell you what the rule says. I'll tell you what the rule says. Speaker sir, I am just quoting the rule. If he Speaker, sir. wants, he can discuss in demand. Okay, एक minute. Speaker sir, I'll tell you the rule. The rule under 63(4) it says, provided that no in case the matter is discussed beyond 20 minutes and computation for time of for discussion will start from the time when the minister completes his statement. You finished at 2:37. I've spoken for only 4 minutes. So there are Hold on answers. there. No, that's okay. I'll speak. I'll finish it. So ते तू 3 question बीन सारो मते पहिली ते. आता काय ना ते. काय ना? सर आता काय ना नाच उलयत रावपाचें ना उलय ना 3 बंद कोता उलयत मते उलोवपा दी ना, म्हाका उलय डिस्टर्ब तूं, कोनाका उलय तूं. आय हॅव सेड जे मनशांनी टेंडर फ्लोट केल्लो वर्क बोर्डा तेच मेंबर आहाय तेच नंतर REC स्पीकर सर इज फायनान्सिंग कंपनी हायर व्हॅल्यू ऑफ द टेंडर मीन्स हायर मनी फॉर देम थिंगा एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट मागीर TAC गेले TAC एडवायझरी कमिटी ऑल्सो हेडेड बाय C सो you check about this particular part. And that's because sir, जो 890 कोटीचो जो टेंडर हा तितूमध्ये फक्त 70 कोटी is from central government, 820 crores is from the state government. You will recover, it will start in 93 months, सारखे almost 8 years. On an average, 110 odd crores if you look at 890 crores. So हो एडिशनल बर्डन एक गोंयकाराचे कितलो जातलो म्हयन्या प्रमाणे 890 crores divided by 93 months. There are 7,28,000 consumers today. I have the chart of the 7 lakhs. Now, domestic I 581, commercial I 130, commercial HTI 370. हे chart हा 7 तुगेलो answer तो. So तुवें आमकां सांगचें की हो particular part लोकांचेर हेजो कितलो बार पडलो. दुसरो स्पीकर सर इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटाय ते आज जरी तर तुगे पेंडिंग ड्यूज चयल्यार पब्लिक सर्विसेस 108 crores, industrial 254 crores, domestic 94 crores, commercial 145 crores, agriculture 3.5. अरे हे रिकवर कर मरे हे रिकवर केल्यार तुका ती हायक करपाक गरज नासली तुका 200 crore हिंगातले दिस इज ऑलमोस्ट 600 crores. Secondly स्पीकर सर हो एक I want an answer from you on the smart meter. Now हो एक तुवें public notice, you had put a public notice. Public notice was on relocation of electricity meters for ease of access. Intun 39,984 meters today you are saying cannot be read. सारखे तुवें तांकां नोव्हेंबरा चेंज करपा लायला पब्लिक नोटीस दिल्या. एवरेज 10,000 रुपया लागतले 1 मिटराक. 10,000 रुपया म्हणजे 40 कोटी रुपया जाय हे कोण दितले लोक दितले. सो मुगे मिटर जो भितर हा हांवें काण 10,000 दिवपाचे. अरे this is opposite of what is smart meter. Smart meter when you are putting it can be accessed from anywhere. You put a meter here, your department can read it from sitting down in their office. So why are you asking 39,000 people to change the location? I don't understand. Point पडा हा स्पीकर सर 40,000 लोकांक तो मोठा एक्सेस ना नोटीस काढ्या तो मीटर भायल्या हाडपा कर मो तांकां 10,000 रुपया. Will you relook into this? जेन्ना तू स्मार्ट मीटर डिसेंबराक घालो भोंवता जाल्यार why are you burdening them with 10,000 rupees? This is smart city. I thought only was smart. This is you have to withdraw this circular. Yes. This now speaker sir. एक हांव मंत्री सांगपाक सोदता की म्हाका दिसता you are senior, but तुगेलो सीईंग दिसती पडा पण तोय senior आहा. He knows तो everything he does.
He was brought from Ambani's office. He was working for Reliance. And हे चोय सारखें. This is an error on the part of the department. म्हणजे smart हे नाव circular तुगे withdraw कर. लोकांक म्हाका दिसता एश कोण 10,000 रुपया they cannot afford. The very fact that you are putting smart meters on one side, which has an app, which can be, I can check what is my bill in London, in the US, your department can sit at home, and ये meter reader पडे हाय तुकडे इतले आता. तेंच तू कित कोतलो? तेंगे रोल कितें? हेज नंतर हे मीटर रिडर आतां मिटा मारपाचे, कित करपाचे? सांग, स्मार्ट मीटर हाडले हे कित जातले? आनी हो सर्क्युलर तुगेलो withdraw कर. It is not in alliance with your smart meter. You either have manual or you have smart. सर आज आम्ही हे कॉलिंग एटेन्शन कित्याक मूव केला आम्ही पळयता की सरकार जो आसा तो रिणां काढून प्रोग्राम्स करता इव्हेंट्स करता पण सामान्य गोंयकारा कडेन रिणां काडपाक जायना आनी आयज जे व्हडले व्हडले जे बिझनसमॅन आसा गब्बर बिझनसमॅन हेंच्यांनी रिणां काडली आनी ती रिणां काडून पावले इंडियेच्या भायर पावले आनी तेंची रिणां वे ऑफूय केल्ली आसा बिकॉज ना स्पेसिफीक कित्याक सांगता कित्याक आयज अशें जाला की गोंयकारांची जेन्ना बिलां पे करिना तेन्ना विथीन 3 months कनेक्शन कट करपाक येता कातर मारपाक येता कट करता आनी हे व्हडले व्हडले आतांच युरी बाबान सांगलें की कितले कमर्शियल इंडस्ट्रियल जावं जो डिपार्टमेंटाचे पब्लीक सर्विसीस आसा तेंचेच कितलेशे म्हटल्यार 600 कोटी सुमार अजून पेंडींग आसा हो जो पेमेंट आसा हो पेमेंट अजून पर्यंत रिकवर करूं ना गेले त्या विधानसभेन म्हटल्यार 1 वर्स जालें आतां तेन्नाय होच विशय आसलो आनी आतांय होच विशय आसा आनी अजून पर्यंत सरकारा कडेन केन्ना पर्यंत रिकवरी जातली आउटस्टँडींग अमाउंट केन्ना पर्यंत मेळटलो हेजो कांयच येना स्पीकर जर तितून वयल्यान आनी एक बर्डन हाडटा आनी एक माथ्यार घालता ते म्हणजे जो टॅरीफ आसा ती हायक दिवपाची म्हणजे ऑलमोस्ट एवरेज आमी पळयता ती 6% हायक जातली आतां पयलूच लोकां कडेन पयसो ना म्हारगाय इतली वाडलेली आसा आनी म्हारगायेच्यान वाडोवन आयज आमच्या बॉल्सान आनी एक कातर कट करता की ते आसा तेय काबार जावपाक सो प्रत्येक कडेन स्पीकर जर प्रत्येक कडेन आयज हो जो सरकार आसा हो सरकार गोंयकारांचेर अन्याय करता तशेंच आमी पळयता की जो सरकाराचो लेटस्ट तो हे केल्लो आसा की स्मार्ट मिटर हाडपाचे आता स्मार्ट मिटर कोणाचे हितूनच्यान हाडटले परत एकदा गोंयकारांचे म्हटल्यार सामान्य गोंयकार जो आसा तो सामान्य गोंयकाराचे बोल्सांचे परत पयशे काडटले सो प्रत्येक कडेन स्पीकर जर आता हितून कितलेशे कोटी खर्च जातले आनी ते आमचे टॅक्स पेयर जो आमचो लोक सामान्य गोंयकार आसा तेंचो कट जातलो सो हेच्या बाबतींत म्हाका दिसता सरकारान आपणाची स्टँड क्लियर करपाची गरज आसा आनी सामान्य गोंयकाराचेर घालपाचें ना हो फाटी घेवचो स्टँड Honorable Speaker, पहिले म्हाका एक रिप्लाय येयला in my unstarred LAQ number 45 of 21st July 2025 and I insalne teka what is that amount which they are spending. The amount they are spending is 890 crores 11 lakhs 97,693 for these smart meters. आणि next प्रश्न इंचाल्ला the digital meters सध्या आहा आमकडे. What is the status of these? Are they functional, not functional? And kit kotle. They say that the existing digital meters, although functional, are based on old technical specification. Mula choltat te. Then they ask what you will do with them. Dispose of a scrap. Amge motor hat tenna, azun choltat tenna, ami scrap mon khoi dinat te. Am azun choloitat. So I don't understand. Existing digital meters, why don't you auction and give it out, not as scrap, but and recover that money because you will at least get some revenue. Second part of it, first is about recovery of the cost. How will you recover the cost of this 890 crores by passing it on the consumer? Therefore, our meter rent will go up. And last question I have for the Honorable Minister is, this smart meter mulale, is it going to be something like a prepaid, ami poish borun electricity घेवपाचे आणि पयशे बोल ना जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी बंद लेट हिम जस्ट क्लॅरिफाय दिस Yes, Srivanju, yes. In short, म्हणजे 20 मिनिट झाले ऑलरेडी. सामकी शॉर्ट कोता साम लायटी भाशेनूच स्पीकर सर आमी कॉलिंग अटेन्शन घायले रिप्लाय दिवपाक जाय तुमचे आनी बाकी उरले पळय मारते. डिमांडा उलया उलय 20 मिनटं स्टार्ट जाते आफ्टर मिनिस्टर फिनिशेस रिप्लाय एज पर द रूल सो 237 काबार जालें 257 काबार जावपा जाय 7 मिनटं आहाय स्पीकर सर सामकी सोंपें आनी ऑल टेक्निकल कांय ना स्पीकर सर घराको लायट ना फ्रिजीन तोंड उदक ना भुरगीं म्हणटा आयस्क्रीम ना लायट ना म्हूण रेंज ना लायट बील फारीक करपाक पयशे ना आनी मुख्यमंत्री कितें म्हणटा दिवपाची गरज ना आणि हे सगळे आता हे एक हितू काबार केला
सो तेगे लायट ना जाल्यार रेंज ना आनी रेंज ना जाल्यार हे स्मार्ट मिटर आनी स्मार्ट उरपाना. सो म्हाका दिसता ह्यो सगल्यो गजाल्यो आमकां सांगले Yes. हो स्मार्ट मिटर म्हणटा तो तुगेले पयलीं सुद्दां लायटी बंदोबस्त पयलीं सारको घाल 24 hours कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी गांवांत दी. पयलीं तुगे गांवांत दी, तुगे वाड्या दी, मागीर आमकां दी आनी मागीर हे स्मार्ट मिटर बसयात. तेच प्रमाणे हे स्मार्ट मिटर आमी बसोवचे. Secret Silva. कसं आता सगळे सांगला ड्यूज कितले आहाय ते कलेक्शन करपाचे आनी ते कलेक्ट केले जाल्यार म्हाका दिसना आमी रेट आनी वाडोवपाक जाय म्हणून ऑलमोस्ट 6% वाडयलो आहा. सो हे कलेक्शन करप एक एग्जाम्पल PWD ई ऑफिसूं सांगे 55 crores दिवपाचे हे सगळे टोटल 350 crores गेले जाल्यार म्हाका दिसना वाडोवपाक जाय. बिकॉज स्मार्ट मिटराचे फावत विचारपाक सोदता आतां तो स्मार्ट मिटर फेल जालो बंद जालो कितें जालें तो काण वतलो काण वयलो जाल्यार रिप्लेस जावप दिसना ते घरां पावर आसतलो वो पावर डिस्कनेक्ट जातलो. तेजे भाशेन सांगता सगळे कडेन नेटवर्क खंय आहा स्मार्ट मिटराक नेटवर्क जाय पडटलें. सो हे मातशें म्हाका क्लॅरिफिकेशन. Yes, Sri Vijay Sardesai. स्पीकर सर, हे ज्या इलेक्ट्रिसिटी टॅरिफ हायकाचे आमचे पक्षांनी बी JERC पिटिशन केल्लें. स्पीकर सर, मंत्री जस्टिफाय करूंक सोदता दर वाड कशी. गोवा इज वन ऑफ द लोएस्ट इलेक्ट्रिसिटी टॅरिफ वेरएज द पर कॅपिटा इन्कम इज द हायेस्ट. जाय तेन्ना आमी गिरेस्त लोक म्हणून सरकार याद करता. इलेक्शन जेन्ना लागीं येता तेन्ना इतले युनिट फ्री म्हणटा तेन्ना कित्याक याद जायना हांकां. स्पीकर सर, आमी इतले गिरेस्त म्हणून तेन्ना तुका गरिबाच्या कानान घालून तुमकां मतां जाय. हें कोत सादें जर कोत काडूंक गेलो जाल्यार हें स्पीकर सर. आनी तातले तातूंत तांणी आतां नवे हाडटात ते क्वेश्चनेबल रेग्युलेटरी चेंजीस, स्मार्ट मिटर चार्जीस आनी ग्रीवन्स रिड्रेसल जो आहा तोय बी सारको फॉल्टी आहा. सो स्पीकर सर, म्हजें तरी पर्सनली स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आहा हाका. आनी म्हाका दिसता की सरकार एक की आमी गिरेस्त लोक हें सांगून आमचो डिस्पोजेबल इन्कम काबार करता. बेन्झीन म्हणल्या ते भशेन जेवणाक, शिक्षणाक, धंद्याक पयशे ना अशी परिस्थिती हाडटा. आनीक हें कितें हें फक्त कमर्शियल, इंडस्ट्रियल, एग्रीकल्चर, पब्लीक लायटींग, सायन बोर्ड्स आनी इवन इलेक्ट्रीक व्हेकल चार्जिंग. सो स्पीकर सर, गोंय म्हणटा तें वील बिकम लेस कॉम्पिटिटीव एज कम्पेर्ड टू नेबरिंग स्टेट्स. स्पीकर सर, एग्रीकल्चराक म्हाका दिसता 6% हायक म्हणल्यार एक कलेक्टीव रिकवरीच आमची क्रिपल जातली. स्पीकर सर, जस्टिफिकेशन वीक आहा. टॅरिफ प्लॅनाचेर क्वांटम ऑफ पावर इज purchased from NTPC remains flat. Department plans 481% increase in costlier power brought from electricity exchange from 495 MU to 2387 MU. Costs are skyrocketing from 223 crores to 955 crores. Speaker sir, calling attention उगे हाडनात न्ही ते. So basically हें अशें दिसता की हें एक reckless आनी हे स्मार्ट मिटर म्हणटे पसून आमकां एक फायनान्शियल ट्रॅपान कशें घालतले. युरोपाच्यान रिसर्च अशें आहा स्पीकर सर की स्मार्ट मिटर्स म्हणटे केन्ना केन्ना कन्सिस्टंटली इरोनियस रिडिंग्स दितात. समटायम्स एज मच एज 6 times हायर or 30% लोवर देन एक्चुअल युजेज. स्पीकर सर, हें जें स्मार्ट मिटर माल फंक्शनिंग म्हणटे जें आहा चड करून एनवायरमेंटल फॅक्टर, इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक इंटरफियरन्स ओ सॉफ्टवेअर बग्स हो एक इशू आसा. आनी म्हाका दिसता तो सरकारान कांय कन्सिडर करूंक Yes, the- सरकार म्हणटा तो टेंडराचो सरकार आनी हो 890 crore म्हणटा तो टेंडर. ताजेर जर कॅल्क्युलेशनां करून गेले आमी गणित की कोणाक कितले पंचखाद्य पडले म्हणून ते मागीर खंयच्या खंय वतले. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ते एक की कॉन्क्रीट मेजर्स फॉर फायनान्शियल डिसिप्लीन तुमी तुमचेच पयशे पयलीं रिकवर करात. ते जर जायना दुसऱ्याचे वाडोवपाक खंयचे वता. पूण ह्या डिमांड्सान आमी हे उलयतात स्पीकर सर. Yes, Sri Nilesh Kabra. ऑनरेबल मिनिस्टरचो रिप्लाय जेन्ना हांव पळयता स्मार्ट मिटराचे पयलीं जे आसा प्रीपेड स्मार्ट मिटर म्हणून आतां प्रीपेड स्मार्ट मिटर जसो हांव रेग्युलरली फारीक करता जाल्यार म्हाका प्रीपेड कित्याक तूं प्रीपेड स्मार्ट मिटर जे कोण फारीक करना जे 870 कोटी रिकवरी जावपाचे तांकां घाल आनी तेंचे कडेन पयले पयशे घे.
नाजाल्यार 870 रिकवर करपाक JRC जेन्ना तूं सांगता JRC बेशन नाका जाल्यार आमकां टॅरीफ वाडयता सो म्हाका दिसता तुवें पयलीं ताका स्मार्ट मिटर घालता तर तांकां घालून पयलीं स्मार्ट जावं. दुसरें स्पिकर सर आज 11,000 रुपया जे आमी फारीक करताले स्मार्ट मिटर बाजारांत 6,000 मेळटा हे दुसरें तुजें हें केलें पळय डिजिटल मिटर गेल्लो पळय ते भशेन जाल्यार 11,000 रुपया तूं स्मार्ट मिटराक म्हाका फारीक करपाक कितें जालें जेन्ना 5,500 रुपया जेन्ना म्हाका मेळटा तेन्ना म्हाका खबर ना तूं म्हाका दी बरें तुका स्मार्ट घालपाक हांव घालता म्हाका तूं सॉफ्टवेअर घाल म्हज्या मिटरान आनी तो मिटर म्हजो हांव 5,000 घेता हांव 11,000 कितें फारीक करतलो स्पिकर सर तिसरी गोष्ट जी आसा स्पिकर सर हांव इतलें सांगता जे मिनिस्टर रिप्लाय केला विंतू अलाउज कंज्युमर टू ट्रॅक देअर ओन कंजम्पशन पॅटर्न स्पिकर सर कंजम्पशन पॅटर्न जेन्ना टायम ऑफ टॅरीफ आसता टायम ऑफ डे टॅरीफ आसता कंजम्पशन पॅटर्न फायदो खसल्या टायमार हांव इलेक्ट्रिसिटी म्हाका एकूच युनिफॉर्म टॅरीफ आसा स्पिकर सर 2 रुपया 3 रुपया 5 रुपया तूं कशें आन्सर अशें दिता स्पिकर ना उलयता स्पिकर सर म्हाका कॉलिंग एटेशन उलोवपाक जाय कितें आसा हांव जर रुलिंगान आसूं जो स्मार्ट मिटराचो कॉन्सेप्ट बरो कॉन्सेप्ट हाडपाक जाय पूण जे लोक डिफॉल्ट जाता तांकां पयलीं घालपाचें प्रिपेड मिटर स्मार्ट बाकीच्या लोकांक मागीर घाल्या जाता जे लोक जे 870 कोटी दिवपाचे आहा त्यांचो टॅरीफ त्यांचे खातीर आमचो टॅरीफ वाडटा हेंचेर एक्शन घेवपाचें कारण कमी आसा पण हेंचें एक्शन घेवपाक हे प्रिपेड मिटर स्मार्ट मिटर तुमी घालचे अशी विनंती करता. येस श्री दिगंबर कामत. म्हाका 2-3च इशू सांगपाचे आसा मिनिस्टर एक म्हणजे स्मार्ट मिटर आज सध्या जे मिटर्स गोंयभर चलतात आसा तातूंतल्यान गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू बरो मेळटा म्हणजे स्टॅटिस्टिक्स पळयलें जाल्यार गव्हर्मेंट इज गेटिंग गूड रेव्हेन्यू मिटर्स इलेक्ट्रॉनिक मिटर्स ते सादे मिटर न्ही मॅन्युअली हाजेर चलपाचे मिटर न्ही ते आतां स्मार्ट मिटर तुमी जर घालता जाल्यार पयलीं जे डिफॉल्टर्स आसता जे पयशे फारीक करना जे मॅन्युप्युलेशन करता जे थेफ्ट करता तांकां पयलीं ट्राय करा सगळ्याक नॉर्मली डॉमेस्टीक कंज्युमर कसो आसा ताका बरी सर्वीस जाय सो पावर डिपार्टमेंटाची सर्वीस ताका बरी जाय तो सर्वीस बरी आसल्यार तुका मागीर पयशे पे करपाक तयार आसता आनी म्हणून तुमी थर्स दिवपाक जाय सर्वीस इम्प्रूव करपाची दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट म्हणजे पयले जर स्मार्ट मिटर तुमी ट्राय करतले ट्राय विथ दोज पीपल हू आर मॅन्युप्युलेटिंग सो दॅट दे आर कॉट इन द नेट ते ताणें करचें पयलींच हायेस्ट करून सगळ्या डॉमेस्टिकाक स्मार्ट मिटर घालून ते मागीर खंयच्याय खंय बांदी कितें गॅरंटी आहा हे स्मार्ट मिटर 100% बरो रिजल्ट दिले म्हणून कोण गॅरंटी आमी सगळे पळयले स्पिकर सर हांगा कितें इलेक्ट्रीक फिक्सर सुद्दां येताली ती भायली डुप्लिकेट येताली आनी आमी पळयला ती घालतकीर बरी कंपनीचे स्टॅम्प मारून चायना साकून हाडून सप्लाय करताले म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन विचारता आनी पयलीं सारकें पळोवचें लक्ष घालता. स्पीकर साहब 2 प्रश्न एक हाइक इन टैरिफ एंड सेकंड इज स्मार्ट मीटर्स बाब दिगंबरान सांगले तेशकोन आम सपोर्ट केले तेशकोन जे डिफॉल्टर आनी तांगे पयशे काडपा एंड वेन यू स्पीक अबाउट स्मार्ट मीटर्स स्पीकर सर हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी सरकारा उगडास करता वी हॅव स्मार्ट फोन्स आनी तुमी जाणा स्मार्ट फोन्स ऑल्सो कॅन बी हॅक आनी 4 रोज पयलीं हांव हॅक केलो एक स्मार्ट फोन तो अजून तांकां सोदूंक मेळना तो हॅक केलो तो तेश कोन तुमी हालीं तरी हो हॅक केले स्मार्ट मीटर मेळा तुका मेळा कोण तो मेळा हॅक केलो तो स्मार्ट फोन तो आनी स्मार्ट मिटर तर हॅक केले आनी समज जर लोकांचो राग काडो काय नासोड आमकां तरी लाखान बिल जाली मागीर हू इज रिस्पॉन्सिबल जस्ट सी बिकॉज यू ऑल कॅनॉट फायंड अ पर्सन हू हॅज हॅक्ड अ स्मार्ट फोन. स्पीकर सर मंत्री आणि बाब निलेशांनी सांगला 5,000 बायल्या मेळटाय आज 890 कोटी रुपया टेंडर इनिशियल आलो 467 ऑड आणि मंत्री वेनेवर ही रोम्स तेको स्मार्टफोन आपण आणि एक मॅन्युअल पयली आहा तेकोडे तो फोन तो इम्पॉर्टंट पयलींचो आकलो आहा सारको आहा तुका अजून तो येस स्पीकर सर तुवें आमकां सांगचें आनी 40,000 लोकांनी जे तुवें कनेक्शन हे केलां तेजेर मातशें आन्सर दी. मंत्री मागिस्तार तुम्ही डिमांडाची रिप्लाय करा विषय येतले हो विषय त्यांनी डिमांडला घेवचो डिमांड जालो यश म्हणले तो सिरियस अरे 5,500 आणि तेजे ओले 39,000 कनेक्शनाचे म्हाका दिसता सभागृहांत आमदार उलयले खूब बरें उलयले अशें म्हणना पूण पंचकाच कोणी खावना पंचकाची म्हणटा निलेश पंचकाची म्हणटा 11:30 म्हणटा तो पंचकाची तो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाच्या माध्यमांतल्यान अंडर RDSS स्किमीच्या अंडर आयिल्लो प्रकल्प पण तो 5,500 मेळटा म्हणटा मरे ही स्कीम तांणी अप्रूव केल्या आणि इट इज नॉट इन गोवा इट इज ऑल ओव्हर इंडिया
तुम्ही पळया तुमची सरकारां ज्या राज्यांनी आसा तो हे चालू जाला. हांव उलयना तूं उलयता. तुमची राज्य कर्नाटकात चालू जाले, तेलंगणा चालू जाले, पंजाबा चालू जाले, दिल्ली पयलीं चालू जाल्लेच. दिल्ली गेले आतां कित्याक ते कोण जाणा. ताचें कारणूय तुमकांच खबर आसा, म्हाका खबर ना. पूण हे सगळे तुम्ही उलयले पळय सगळीं भुरगीं येतालीं आनी हांवूय सामको म्हणजे न बोलता तुमचें सगळें आयकतालो. आनी खरेंच तुमी बरें उलयले पूण तें सत्य नाशिल्लें. सत्य उलोवपाक निलेश काब्राल निलेश काब्रालाचे एक्सपर्ट एक काम कर बाय, एक काम कर मागीर उलया मरे मदीं अरे तुम्ही उलयता आसतना इंटरप्ट करू ना. जे आसा 3200 आसा पयलीं येता हांव रेट वाडयन ताचेर एज कम्पेअर टू तेलंगणा, एज कम्पेअर टू पंजाब, एज कम्पेअर टू कर्नाटका. 2 राज्य काँग्रेसीचे आसा, 1 राज्य आपाचे आसा. आमचे रेट आनी तांचे तुमचे रेट त्या राज्यांनी पळयल्या तुमी हो वेगळो विशय उलोव. अरे आम्ही गोंयचे उलयता हांव सांगता तूं सारको मास्टर आहा खंयच गव्हर्मेंटा फ्यूज काडपाचो तूं जाणा. तुगेलो फ्यूज काडलो तेणे काडलो तुगेलो फ्यूज. सो मातशें थिंग वचनाका गोंयचेर उलया आमी. म्हजो फ्यूज कोण काडूं शकना. काडलो गेले ते पासून काडलो तो फ्यूज न्हय. फ्यूज काडलो मरे. फ्यूज तो फ्यूज काडो मग तुवें मागीर टीएमसी के फ्यूज काडो. सांगना पावती मातशें जो रेट 200 ते 300 आमचो रेट आसा 370. तांचो रेट आसा 7 रुपया 75 पैसे पंजाबाक. पंजाबाचें उलयता हांव. पयलीं हांव तें उलयता कारण ताणें बरें हय बरो स्लोगन दिलो न्हय सभागृहाक. त्या खातीर तुका सांगता. आनी इतलेंच न्हय व्हेरी इम्पॉर्टंट आयकूच आयक. आमचो जो अग्रिकल्चर रेट आसा पळय पंजाबात अग्रिकल्चर इज द हायेस्ट. 7 रुपया. आमचो कितलो 1.75 फॉर ST. लक्षांत हाड 1.5 फॉर LT. कितले डिफरन्स आहे. आणि ते कित्याक हे मातशें पळय. दुसरी गोष्ट एज फार एज तेलंगणा इज कन्सर्न 200, 300, 5 रुपये 40 पैसे. आयक मरे मागीर कळुनी मरे लोकांक कळुनी भुरग्यांक कळुनी भुरग्यांक बरें कळटाय. दिल्ली 4 रुपये 50 पैसे आसा दिल्ली. आनी कर्नाटकांत 7 रुपये आसा. आनी मागीरचे हाका सगळ्यांचे 10. आमी 6.5 भितर आसा सगळे. आनी तूं लोकांक कर्नाटका वच म्हणटा. आयक कितें सांगो हांव तूं ताका सांग हांगाच राव. हय पॉयंटाचेर. दुसरी गोष्ट हे जे टॅरिफ्स आसता ते आमी वाडयना. आज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन गोवा इन टर्म्स ऑफ पॉवर डिपार्टमेंट ऑलमोस्ट अबाउट 3,500 करोड ह्यातूंत काम चालू आसा. इन्क्लुडींग तुमचे हांव वाचता जाय जाल्यार तुजे कडेन म्हजे कडेन सगळे डिटेल्स आसा. कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आय कॅन गीव यू डिटेल टुडे फूल. ओपोजिशनाक सुद्दां आमी 104, 105 कोटीची कामां केल्या. हांवें एश्युरन्स ह्या सभागृहाक कितले दिले 60 कोटी. तुज्या हातूंतूच जवळ जवळ 110 कोटी जाला. तुज्या हातूंत 110 कोटी जाला. स्पीकर सर आमगे आयक 50 कोटी पेंडिंग. 2 मिनटां उलय. तो चीफ आहा भितर आहा की जायना मुखार जायना. पयशे नाय तुज्या डिपार्टमेंटाक. 450 कोटी आमगे कांयच केलें ना.
Speaker sir, answer. See, 300 कोटीचे Honorable काम Minister, झालं. specifically, we अरे अरे चालू असा Speaker sir, चालू असं ते Yes. चालू no, no, असा. no. Specifically, Mantri Bab, specifically smart logic आता येतं बरं. 39,000 अरे, लोकांनी शिफ्ट करपा लायला ते सारखे सहजवाचे हांगा उलोवपा दिना आपूण मदीं उबो रावता तो मागीर होय कर्नाटकान एक उडयता उलोवपा दी आपूण उलोवपा दी न्ही तू तरी टीएमसी हेजो कलकत्ता फॉर्म्युला सांगलो मदीं मदीं उठून उलोवपाक जाय आशिल्लें तुवें डिमांडाक येवपाचें तुवें आतां घेतलो आन्सर दिनो हांकां 39,000 लोकांक स्पीकर सर तुमचे सुद्धा कॉन्स्टिट्युएन्सीत आमी 150 कोटीची वयर कामां केल्या खंयच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीत फायनान्स मिनिस्टरान आमची कामां हाडूना मुगे आडायला परत वर रावलो आडायला पयस नाही सांगताय ती कामां उरना. ताका हाडोवप म्हणना आतां ते सप्लिमेंटरी डिमांड येता तेन्ना कळटलें तुका तेन्ना मातशें लक्ष पळय आमी कितें केलां तें आनी तेन्ना मुख्यमंत्र्याक तूं कितें सांग फायनान्स बट मागीर ते 39,000 लोकांक सांग मातशें सभाती मातशें आमचे हे जे 7 लाख एंड एबोव कंज्युमर आसा तांकां हाजो कांयच प्रॉब्लेम ना कारण तांचे बिलांतल्यान हे वाशील जाता जेन्ना रेट्स वाडटा तेन्नाच तांचो प्रॉब्लेम येता आमी रेट कसो वाडोवचो पडटा आमकां JRC आमकां सांगता अमकें जें गॅप आसा तें भर आनी तें गॅप जर आमी भरतले जाल्यार आमचे पयशे जाय पूण आमी जर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम तुमच्या मतदारसंघांनी करता जानेवारीच्या महिन्यात एकूच JRC in January 2022 also proposed a hike but you didn't take it forward because of election तेन्ना that's he told you also but you froze that ते सांगता ते कित्याक करूना तेन्ना अशी कामां चालू नाशिल्ली तेजो तूं आसूं ना मंत्री 2022 कामां चालू केली आमी तू ते साइड सुरवात केली ऐका कबराल बाबा ताणे सुरवात कबराल बाबा हल्लो मंत्री प्रत्येक वीज मंत्री जाला ताणे आपल्या मतदारसंघात काम केलां ते एक्सेप्ट करतो तुवें फाटल्या फावटी एक्सेप्ट केलें ह्या फ्लोर ऑफ द हावसार आमी मुख्यमंत्री आणि हांवें सगळे मतदारसंघात I am not accepting that you have not done work. My point is very simple. एक point. Each and every word is standing. 39,000 लोकांक तुवें शिफ्ट करपा लायला ते प्रमाणे हाजेर पयशे ना पयशे न्हू कोणी तूं जेन्ना स्मार्ट मिटर बसोवपाक सोदता जाल्यार 39,000 लोकांनी ते सभाटी माझे प्रश्न आसा हेका 10,000 म्हटले ताणे हेचेर खंयच ते पयशे पडूना पयशे न्हू अरे 10,000 रुपये काडटा साधारण तेणे कितें केला नोटीस काडल्या 39,000 लोकांक मिटर जे एक्सेसिबिलिटी ना तांकां ते शिफ्ट करपाक when you are putting smart meter why are you asking them to change you sit please सवादी मातशें हे मिटर जरी भायर काडले ना किंवा भितर दवरले जाल्यार आमचो जो मिटर रिडराचो प्रश्न काडलो तांणी आमचे मिटर रिडर आमी कमी करचे ना आमकां मिटर रिडर जाय कारण दर आठवड्याक हे मिटर रिडर आसा ते थंय वचून चॅक करताले आणि ते सगळे बरयल्ले आसा आमचे कॉन्ट्रॅक्टां बरयल्ले आसा ते 39,000 हे तूं बंद करतलो होल्डर दवरतलो will you keep on hold ऐका meters are required to be brought to an accessible location as per the regulation so that the meter reading can be done easily and also any time maintained. No, but you are smart meter म्हणून you can do your meter reading on the phone now. Maintenance ऐका तरी ताका मेंटेनन्स आसा त्यानंतर प्रत्येक विकात ते चेक करतले ते वचून भितर करपाचे स्मार्ट मीटर एवरी वीक चेक करतले जाल्यार स्पीकर सर हे रूल्स आमचे न्हय एवरी वीक येतले सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे ते आमी ओबे करपाक जाय हाफ एन आवर जालो आणि त्या प्रमाणे आमी वचपाक जाय एवरी वीक चेकिंग करतलो जाल्यार स्मार्ट मीटरान मागीर कितें जाय तुका आनी ते वस जाले मंत्री सोबयात सवाची मातशें आता स्मार्ट मीटर स्मार्ट मीटर जे आसा ही सबंद भारतांत हे चालू जाले अरे तशें स्मार्ट मीटर 2 वर्सां फाटीं पडलेल्यान आमकां ज्यो बेनिफिट्स आसात त्योय मेळपाच्यो ना फुकट येस आनी त्या खातीर आमकां ते करचें पडटा कितले लागतले एक कंज्युमराक कितू पयशे लागतले स्मार्ट ऑफिसरान सांगलें 10 रुपया
is the rate, 117 rupees per meter per month. We are getting a grant also from the government of India for the smart meter. We are getting separately grant and also for the infrastructure ready करपा खातीर government of India to support. The tender says 890 crores. 70 crores are by central government. 820 crores are by state government. Minister has explained everything. We are getting a separate grant for the smart meter and for the infrastructure they are giving the without interest they are giving the loan for the state government. 70 crores. 820 crores is state component. Yes. 820 crores major is state. Yes. Attention is drawn in the House as regards to the works taken by contractors who are quoting 35% to 45% below the estimated cost put to tender, by which quality of works is likely to be affected, thus leading to substandard works. The steps the government intends to take in this regard. It is for Public Works Department Minister. Speaker sir, work division of the department under whom the works are executed are fully responsible to ensure the quality of the work executed by the contractor to whom the work are awarded. Additionally, in order to ensure the quality of work for all works costing above 50 lakhs rupees, the third party agency rights is appointed, and for the works costing up to rupees 50 lakhs, work division 11 QC PWD looks after the quality aspects. Thus, the quality of a work is ensured in all the work taken up by the department. Further, once the work is completed and in case if apparent defect are noticed during the defect liability period of the respective work, then the contractor to whom the work is awarded has to carry out the repairs, rectifications and remove all the defects at his own cost, and no expenditure is incurred by the department for all the works which are under the DLP. In regards to the circular number 1805 SSW PWD volume number 1 2025-2664 dated 6/5/25 is applicable for all the tenders invited by Public Works Department with effect from the 1st June 2025, wherein the restrictions to reject the tender for offers received from the more than 20% below the estimated cost put to tender is not applicable. Hence, the contractor can quote and submit its lowest best offer. The contractor to whom the work is awarded is bound to execute the work as per the quoted amount and as per the specification. Further, and for the offers and which below the estimated cost of the work, additionally, the performance guarantee is obtained from the contractor before the issue of the work order. Performance guarantee or the bank guarantee for all works and will be the 3% of the accepted amount and selected bidder execute of GST. Additional performance guarantee stroke the bank guarantee is then incremented by the 0.1% for the every percentage of the accepted amount for offers received which will more than 10% below and up to the 20% below. Additional performance guarantee, bank guarantee is then incremented by 0.2% for the every percentage of the accepted amount in addition to the 1% of the accepted amount as per the above for the offers received which is the more than 20% below is subjected to the maximum additionally 3% of the accepted amount, either 3 plus 3, 6%. In case the contractor failed to ensure the quality of the work, then the action as per the contract condition or the agreement. Enlisted rules and CPWD work manuals are attracted and action is initiated against such contractor. With the above measures in place, it is to ensure that the quality of the work is required to be maintained and the same will be ensured for all the works executed by the department. Speaker sir, Honorable CM उत्तर दिलं ते आम्ही ऐकले स्पीकर सर. हा ऑनरेबल सीएमाक फक्त हे हाडपाचें कारण कितें स्पीकर सर? हांवें पयला स्पीकर सर जे 35% 45% बिलो मारता कॉन्ट्रॅक्टर काम करपाक. क्वालिटी जे सीएमान ऑनरेबल सीएमान सांगला एसपीडब्ल्यू मिनिस्टर की क्वालिटी एन्श्योर करपाक JETN एन्श्योर करपाक जाय. दुसरी गोष्ट शी सांगता ऑनरेबल सीएम की टोटल काम जे इवन 35% बिलो मारले 45% बिलो मारले आणि काम जर 100 रुपयाचे आसा जाल्यार 100 रुपया एक्झिक्यूट करपाक जाय अशें ऑनरेबल सीएमान म्हटलां. आता म्हजो एक प्रश्न आसा स्पीकर सर
हितून भितर जे थोड्यो गोष्टी दिसता म्हणजे सीन आयटम्स आसा अनसीन आयटम्स आसता आनी हितून भितर तेजे क्वॉलिटी टेस्टिंग क्वॉलिटी टेस्ट करता रायट्स करता हे सगळे मान्यता स्पीकर सर एक लक्षण हाडपाचें स्पीकर सर 0.01% हांव म्हणजे इतलेच ऑनरेबल सीएम म्हणजे तुम्ही जर 20% बिलो सर्कुलर जो आसा हो कित्याक काडलो तेजेर म्हाका रिप्लाय दिवना पूण इतले वर्सां तो चालू आशिल्लो आतां कित्याक काडपाक पडलो हे ऑनरेबल सीएमान सांगचें पूण म्हाजें इतलेच रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल सीएमान जे 3% परफॉर्मन्स गॅरंटी जी जो कॉन्ट्रॅक्टर दिता एट द टायम ऑफ एक्झिक्युशन जे काम पडटा ताका आनी मागीर एडिशनल 0.1% 0.1% for 10% to 20% आणि 0.2% for 20% and above जे आसा इन एडिशन टू 3% ही मिनिमम जाता स्पीकर सर आज कॉन्ट्रॅक्टर स्पीकर सर काम घेता आनी एक्झिक्यूट करना तांकां नॉर्मली पीडब्ल्यूडी सर्कुलर प्रमाणे 2 कामां वयर तिसरें काम करपाक मेळना पूण तेजें मॉनिटरींग जायना स्पीकर सर तिसरें चवथें कंप्लीट करता बगर 100% कंप्लीट करता ताका कंप्लिशन सर्टिफिकेट घेना खंयचें कंप्लिशन सर्टिफिकेट घेना कॉन्ट्रॅक्टर तेजी आपणाचे परफॉर्मन्स गॅरंटी जी पयलीं दिल्ली ती घेवपाक कोण वचना कित्याक ते फॉर्मेलिटी करता म्हळ्यार कोण सोडून दिता म्हणजे इतले जे आसा हांव हे कितें हाडटा ऑनरेबल सीएमाचे नदरे की क्वॉलिटी कॉम्प्रोमायज जावची ना हे एश्युरन्स दिले पूण कॉन्ट्रॅक्टर हे करचे ना कित्याक तुजे फाटले 10 वर्साचे 15 वर्साचे जर तुमी काडले स्पीकर सर जाल्यार खंयच्याय कॉन्ट्रॅक्टरान आपणाची परफॉर्मन्स गॅरंटी घेतल्या परतून ते दिवचे इतले कॉन्ट्रॅक्टरान काम केले ते दुसरे जे स्पीकर सर क्वॉलिटी जेन्ना कंप्लिशन सर्टिफिकेट कितले जाणांनी घेतली म्हाका दिवचे स्पीकर सर आनी तिसरे जे आसा जे हांवें पयलीं हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता 20% बिलो काडलो कांयच ना एवरी पर्सेंट जर बिलो वयता ताका पर्सेंटेज कितलो बिलो वयता जाल्यार 10% बिलो गेलो 10%ची परफॉर्मन्स गॅरंटी 15 गेलो 15% बिलो 20% बिलो 20% 30% 30% 35% 35% हेची परफॉर्मन्स गॅरंटी घेवचे अशें ऑनरेबल सीएमार रिक्वेस्ट करता कित्याक हेजेर कितें जातलें स्पीकर सर फाल्यां जर तें काम जर वायट जालें 0.01 आनी 0.02% कांय फरक पडना कॉन्ट्रॅक्टर कामाचे गेले म्हण पूण तेणें ऑलरेडी पयशे गेल्ले आसतले घेतलो स्पीकर मागीर इम्प्लिमेंट करतलो ब्लॅकलिस्ट करतले आमी पयला स्पीकर कितले जाले ते पूण म्हाजें इतलेच रिक्वेस्ट आसा सीएमाक हे क्वॉलिटी मॅनेजींग जे आसा हे जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा आनी म्हजो रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल सीएमाक 20% सर्कुलर काडला यू रिमूव द सर्कुलर 20% बिलो जे काडला तितून भितर इट शूड बी लिंक टू परफॉर्मन्स गॅरंटी दॅट वॉट एवर पर्सेंटेज बिलो देन द नॉर्मल 5% जे अलाउड आसा ताका एवरी पर्सेंटेजाक तेणे पर्सेंटेज वायज तेणे परफॉर्मन्स गॅरंटी दिवची अशें रिक्वेस्ट आसा अशें कन्सिडर करपा जाय अशें सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता श्री विरेश बोरकर स्पीकर सर आयज आमी ह्या कॉलिंग एटेन्शनाचेर उलोवपाक उबे रावल्ले आसा आनी जे निलेश बाबान सांगला की 35% 45% बिलो मारपाचो जो हे आसा आनी तेंच्यानी स्पेसिफिकली सांगला की सब स्टँडर्ड पॉयंटेड सांगता सब स्टँडर्ड काम जावपाची शक्यता आसा आनी हे जाता कारण कितें आसा स्पीकर सर हो एलक्यू जो आसा एलक्यून रिप्लाय दिल्लो आसा की कितले जाणांचे अशें सब स्टँडर्ड काम जाल्लें आसा आनी तांकां नोटिसी शोकॉज नोटीस सर्व केला हितून 29 कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा तांकां नोटिसी सर्व जाल्या आनी तेन्ना कितें जालें स्पीकर सर की बिलो 20% हे करताले कोट करताले आनी बिलो 20% इतले जाता सब स्टँडर्ड काम जो आतां 35 to 45% समज जालें जाल्यार तितून कितल्याच प्रमाणात जावं शकता की कॉन्ट्रॅक्टर मागीर काम जे आसा ते सब स्टँडर्डूच करतलो सो आमची मागणी आसा स्पीकर सर की हे जो एक्झिस्टींग आहलो 20% आहलो तितलोच दवरचो हेजे अभाव गेलो कारण अशें सब स्टँडर्डचे काम आसा ते आनीक वाडटले आनी प्रत्येक कडेन आतां आमी पळयता की थोडे अशे आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे थोडे कॉन्ट्रॅक्ट घेता ते मागीर स्लो सोडटा कॉन्ट्रॅक्ट मदींच सोडटा सो अशें जावपाक जायना ते काम बरें जावपाक जाय Speaker sir, stand by to support the calling attention raised by Honorable MLA Bab Nilesh Kabral. Speaker sir, जे Nilesh Bab बोलेलो ते सारखे and it is very true. Being in the ruling, he is speaking like this. I hats off to him. कित्याक Speaker sir, आज जी रस्त्याक परिस्थिती आयज दिसा आहा, that is on the basis of -20%. -20% आसतना जे कित काम केलां ते आज हे हड्डे बी पडलो आय ते सगळे त्याचे परिणाम आणि जरी तरी -35 आणि 45% पडले म्हाका दिसता आत्पूण हड दिसती पडे मागीर कितें जाता तें म्हाका खबर ना कितें जातलें सो ही परिस्थिती इज गोइंग टू बी अ बिगस्ट डिफिकल्ट मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस हें जरी तरी आमी अशें करून गेले जाल्यार सो आय थिंक आय वूड ऑल्सो सेकंड वॉट ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल has said -35% वयता -35% हें दवरपा जाय -40% वयता -40% you have to keep your deposit of performance guarantee स्पीकर सर आतां टेंडर घेता लोवस्ट कोट करता ताका टेंडर दिवपाक जाय पूण आतां लोवस्ट कितलो वचपाक जाता आतां म्हणल्यार पयलीं 20% आहलोली
20%, जाय जावन 20% मागीर तो कॉम्प्रोमायज करता एकठांय वयतालो. पण म्हणजे कितें आतां जेन्ना रेट एनालिसीस करता तेन्ना सगळो कॉस्ट ऑफ मॅटेरियल घेता, कॉस्ट ऑफ लेबर घेता आनी प्रॉफीट मार्जिनींग घेता. चडसो कॉन्ट्रॅक्टराचे 30% कितें प्रॉफीट आसता त्या GSRचेर. सो हांव म्हणटा कितें पयलीं 20% आहलो, पूण आतां फेअर म्हाका दिसता ते कॉन्ट्रॅक्टर जे कोण फेवर जाताले तांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळटाले, पूण सगळ्यांक मेळनासले. हांव म्हाका कितें हो 20% धरचे, पूण जे जो कितें 20% जायत जावन गायला तांकां लॉट्स घालच्यान दिवचे, हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. येस, श्री डॉक्टर जंगा शेट्टी. सर, ह्या कॉलिंग एटेन्शनाचेर उलयतना ते 35 to 45% लो म्हणटा. म्हजें एकूच म्हणणें आसा, जेन्ना एस्टिमेट आमचे इंजिनियर करता तेन्ना ते सगळे आयटम्स घालतात. 35 to 40% कामूच जावंक शकना. इश्यू कितें जातलो, हे काम इतलें लो स्टँडर्ड जातलें की परत हाचेर परत कॉस्ट जास्त घालचो पडटलो. सो हे क्रायटेरियाच काडून उडोवपाची. हांव रिक्वेस्ट करता CMाक परत ते आमचे 20% असले तशें दवरचे. ताचेर सुद्दां कॉम्प्रोमायज जाता, नाल्यार आमच्या इंजिनियरांचो तरी एस्टिमेट बरोबर नासतलो. जे CMान ऑनरेबल CMान जे आन्सर दिल्लें आहा स्पिकर सर, आन्सर पळोवन बरें दिसता की अशें जावंक शकता कितें, पण इन रियलिटी स्पिकर सर अशें जावचें ना असो आमचो एक भंय आसा. ताका लागून जे ऑनरेबल MLA निलेश काब्रालान जे कॉलिंग एटेन्शन हाडलेलें आसा ते हांव मागता स्पिकर सर ऑनरेबल CMा कडेन इन रियलिटी हे जावचें ना अशें म्हाकाय बी खंत आसा. आनी आमचे भितून लॉस आमचेच जातले, म्हणजे सगळ्या लोकांचेच जातले लॉस स्पिकर सर. म्हणजे क्वॉलिटी आमी एश्योर करूंक शकचे ना आनी आमकां हे इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर आमकां फेतूय दवरूंक मेळचो ना. म्हणून हे जे बिलो 20% मारता ते बंद करचे. विजय सरदेसाय. स्पिकर सर, हे जे 20% सकल वचून लोअस्ट कितले वचूं येता, हे जे हाडलां म्हजो डायरेक्ट चार्ज आहा हे आउट ऑफ स्टेट प्लेयरांक हाडपा खातीर कितेंय कोट करप, तांणी सब स्टँडर्ड काम करप आनी नाच जावप हें करपा खातीर हे तुमी हाडलां. आनी बेसिकली अकाउंटेबिलिटी काबार करपा खातीर. स्पिकर सर, एक अशें आहा की ऑल गोवा रोड कॉन्ट्रॅक्टर्स असोसिएशन म्हणटा तांणी ओपोज केल्लें आहा. साऊथ गोवा जिल्हा पंचायत BJP कडेनूच आहा, तांणी ओपोज केला हे. स्पिकर सर, सुप्रीम कोर्टान होल्ड केला की मोटरेबल लोड्स आर पार्ट ऑफ द फंडामेंटल रायट टू लायफ अंडर आर्टिकल 21. स्पिकर सर, थंय वचून खड्ड्यान पडून आमी हाडाबिडा हालतात, हें जावंक शकना. गव्हर्मेंटाचो ड्युटी आहा. वी कॅनॉट अलाव अ सिस्टम वेर अ रेस टू द बॉटम बिकम्स द नॉर्म. स्पिकर सर, इतले जर लो सकल मारतात आनी ते कशें तांचें चलता. आतां सगळ्यांनी उलयले त्या भशेन एस्टिमेटाचे इतले सकल जर वचूं येता म्हळ्यार कामूच करप ना. एक की डुप्लिकेशन ऑफ वर्क जाता, वो ते काम करनासतना पयशे वतात. सो हांव मागता की हे इतले करपा खातीर कारण कितें हे मुखेलमंत्र्यान सांगचें. आनी मागीर हे जे तुजेच रोड कॉन्ट्रॅक्टर्स असोसिएशन आहा, जिल्हा परिषद आहा, आमी जे आमदार आहा, तुजे जे ओन पक्षाचे लोक आहा ते वचून उलयता तांकां तूं उत्तर कितें दिता? Honorable Speaker, I support this motion of Nilesh Kabral that it is leading to substandard work. म्हणून एक प्रश्न आहा, GIDC चे CAG रिपोर्ट आयलो तेन्ना तेणे म्हणला अंडर व्हॅल्युएशन जाता तेन्ना इट इज बिकॉज ऑफ ओवर एस्टिमेट. म्हणले यू आर इन्फ्लेटिंग द फिगर्स ऑफ द एस्टिमेट and that is why it looks like that this is substandard work or undercutting and that is the low rate. So my request is you look at your estimates properly, make sure that your estimates are proper so that this kind of coming down below 20%, 20% is accepted norms. And now I'm told that all the files are stuck because of this. So I would request Chief Minister to kindly look into this and make sure these files are passed fast. Speaker sir, I stand to support the calling attention moved by Nilesh Kabral. Speaker sir, in fact everyone has spoken. And the Honorable Chief Minister has to reconsider his decision. I'll give you an instance. There is a contractor who is working in my constituency. 3 स्कूलां काम केलें, मोरपिल्ला, पाडी आनी फातोर्पा. तो येवन मागीर तुका आपल्या गांवचो म्हूण सांगता तुगेला CMI कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा. हांव जाणा तूं वळखना म्हूण, बट तो ही मेक्स अ प्रोजेक्शन that you are his close person. You see the state of these 3 schools, work has been done. Yes. I don't want to take the name. मागीर हें हेज्या पाळ जातलें मातशें, because there is a certain rate. I am into construction industry, I know. तूं बिलो आसून तुका काम करूंक शकपा ना तूं. How it will be? Yes. Shri Digamar Kamat.
कॉलिंग अटेन्शन हांगा पळय ते अत्यंत म्हत्वाचें कॉलिंग अटेन्शन. स्पीकर सर, PWDचे GSR रेट आसता, गोवा शेड्यूल ऑफ रेट्स. एस्टिमेट खंयचोय पळय PWD तयार करता हो GSRाचेर बेस्ड आसता. आतां GSRाचो रेट 6,000 रुपये कॉन्क्रिटाक आसलो, कॉन्ट्रॅक्टरान 40% बिलो केलें. कॉन्क्रीट कशें घालचें पडलें ताणें? स्टिलाचो रेट समज 1,000 रुपये आसलो, कॉन्ट्रॅक्टरान 40% केलें, तर तो स्टिलाक खंयच्यान पयशे हाडटलो? आनी तो जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर कोट करता तेन्ना हाज्या वयर ताजे भायर तो आपली मार्जीन दवरता. आज खंयचोय कॉन्ट्रॅक्टर 15% तरी किंवा मिनिमम 15%चे जरी काम केलें जाल्यार हें सगळें पळयलें जाल्यार हे 40% 50% सकयल जर गेलें जाल्यार कामां जातली कशी? कामां अर्द्यार सोडून ते वतले, अशे तरेतरेचे प्रश्न उपस्थित जाता. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान हाजेर खरेंच सिरियसली स्टडी करची आनी कितें तरी एक डिसिजन वन्स फॉर ऑल सेटल करचें, नाजाल्यार सदांच अशी प्रॉब्लेम हे जायत उरता. येस, श्री गणेश गांवकर. स्पीकर सर, बाब निलेश कारवाल आमचे कलीग आसा तेणें जे कॉलिंग अटेन्शन मांडलां ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो. हांव फक्त माननीय मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक एकच गोश्ट हाडून दिवपाक सोदतलो. हेचे पयलीं 5-6 वर्सां 30-30, 35% एबाव जातली जी पळय कामां पळय आसा न्ही पेंडींग आसा त्या कामाचेर आमगेलें कांय जावना अजून. कामांय कंप्लीट जावना आनी त्या कामार त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर कांय एक्शनूय जावना. आनी ही गजाल जर केली जायत न्ही, आतां जे पळय 35 निलेशवान म्हणटा 40% कमी, जाल्यार म्हाका दिसना ती कामां कोणी कॉन्ट्रॅक्टर करतले म्हणून. कितले स्ट्रिक्ट समज घातलेले आमी त्या खातीर विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक त्यावय गोश्टीचेर थोडेशें लक्ष दिवन ती कामां करून घेवची. आयस लॉरेन्स. Because I rise to support the motion, and as it is, quality of work suffers. And हांव जाणा CM गे फ्रेंड तो एक आदी मिनिस्टर आहलो, PWD देखून काडल्या म्हणटालो आपूण दाखयत म्हणटालो. तेगे मातशें हें घे 20% पडहा, तें 20% बिलो आहा तेच्या काम सकयल गेलें जाल्यार there will be a problem as far as the work is concerned. So I know there are regulations and this minimum म्हणटे दोन एक क्वालिटी सांबाळपाक I think we should keep that thing at 20%. येस, श्री गोविंद गावडे. PWD. म्हाका दिसता ह्या सभागृहान हांव येवचे पयलू हांव एक गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून थोडोसो अनुभव एक मांडचो अशें एक तुमच्या मुखार दिसता. स्पीकर सर, जे आज कॉलिंग अटेन्शन आमच्या आदरणीय आमदारान जे मांडिल्लें आसा ताका पूर्णपणे हांव सहमती दिता आसतना हांव इतलेंच सजेशन्स करतलो. म्हजो तुमचो PC आसा आमचे सरकारांतलो, त्या वेळाचेर तो जेन्ना एक्झिक्युटीव इंजिनियर जेन्ना आशिल्लो डिव्हिजन 18 त्या वेळाचेर तो सायटीर येतालो आनी मोठे मोठे बुटाचे फोटो बिटो त्यो आमच्या रिटेनिंग वॉलाचेर मारतालो, चेक करतालो कितली स्ट्रॉंग ती रिटेनिंग वॉल आसा काय म्हणून. पण एक गोष्ट म्हाका लक्षांत दिसता, बांदोडेक हांवें रिटेनिंग वॉल पडले आसा लास्ट 35 years. नो द कॉन्ट्रॅक्टर वॉज रेडी टू कन्स्ट्रक्ट दॅट रिटेनिंग वॉल. अजुनूय ती रिटेनिंग वॉल थंय उबी आसा. कारण कितें? बिकॉज वी हॅव गिवन द क्वॉलिटी ऑफ वर्क. अशी खुबशीं कामां आसा. परंतु रिजन जे आज आदरणीय मंत्र्यान जे दिल्ले आसा, अर्थात मुख्यमंत्र्यान जे दिल्ले आहा, की तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोवा इज रिसिविंग अ हायेस्ट रेनफॉल इन द एंटायर कंट्री. एन नंबर ऑफ एक्सक्युजीस दिवपाक शकता. आनी तातूंत भितर आमचे इंजिनियर सुद्दां खूब स्मार्ट आहा. कित्याक सांग तूं, जेन्ना म्हणजे त्यांची परफॉर्मन्स जेन्ना गॅरंटी आसता तो पिरियड वससर रावता आनी पिरियड सोंपलो रे सोंपलो, मागीर ह्यो सगळ्यो डिफॅक्ट लायबिलिटी जो पिरियड जो सोंपल्या नंतर बरेचशे मुखार नंतर येता आनी ते मागीर कोणाचेर घेवचे पडटा, ते मागीर सरकाराचेर बर्डन येता. सेकंड टेंडर काडपा खातीर परत मागीर प्रॉब्लेम जाता. म्हणून म्हजे अर्ज आसा, हे हावसाक अर्ज आसा, PWD मंत्र्याक अर्ज आहा, हांव म्हणटलो की -10% सुद्दां रेस्ट्रिक्ट तुमी हे स्लॅब घालचो, नॉट इवन 20%. जर क्वॉलिटी ऑफ वर्क आमकां जर करून जर घेवपाक जर जाय जाल्यार मॅक्झिमम अ कॉन्ट्रॅक्टर कॅन कोड टू द -10%. तेजे सकयल येवपाक जायना अशी म्हजी कळकळीची विनंती आसा. कारण आज म्हज्या प्रिय मतदारसंघात गेली 8 वर्सां पयलू रस्ते केल्ले सुद्दां आज तशात तशे आसा. हे म्हाका दिसता प्रिय मतदारसंघाचे बरेचशे व्हिडिओ सुद्दां व्हायरल जाल्ले, कारण आमी पर्सनली मॉनिटरींग करता, आमचे विजिलन्स आसा. पूण आज आमी जर पळयतात रायट फ्रॉम द काणकोण टू बाकीचे इंटरनल रोड्स जर गेले जाल्यार बरेचशे रोड
एक वर्ष डांबर घातले किंवा काम केले गेले की कोसळटा डांबर वता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आसात. म्हणून क्वॉलिटी मेंटेन करपाक जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता हे जे आज बदल घडून हाडिल्लो आसा तो परत दुरुस्ती करचो अशी म्हजी नमळायची विनंती ह्या सभागृहान आसा. एक मिनिट ऍड करतो. स्पीकर सर, मुद्दो रस्त्याचो खूब महत्वाचो, सगळे मेंबर उलयले. स्पेसिफिकली ऑन योर पर्टिक्युलर आन्सर ओनली आय विल रीड इट यू. तुम्ही म्हणा की इन ऑर्डर टू एन्श्योर क्वालिटी ऑफ वर्क्स फॉर ऑल वर्क्स कॉस्टिंग अबाउट 50 lakhs, third party agency rights is appointed for works costing over rupees 50 lakhs. And further, once the work is completed and case if apparent defects are noticed during the defect liability period, then the contractor to whom the work is awarded has to be carried out to rectify. आता मुख्यमंत्री बाब पयरूच हो प्रश्न जेन्ना तुजे मुखार आयलो, तुवें म्हळें की हे रायट्स म्हणटाय ते कॉम्प्रोमायज जाले. You yourself few 4 days last week you said it. So on the other side your reply you are saying that you are relying on them. So are you going to change? Do you scope? What is the quality control? Rights is the main thing. Now you are saying rights and contractor get along. And the quality is brought down. In the same answer when last week you are saying that rights is compromised. And now we have to rely on rights in the same answer. Magadista, it is about quality, then that agency who monitors it has to strictly look at it. So Ajir, rights are together when you said that you cannot rely on them. What is the next step? स्पीकर सर, म्हणजे सभागृहातले कलीग सगळे जाण बाब निलेश काब्राल हांणी हाडलेल्या कॉलिंग अटेन्शनचेर उलयले. खूब जाणांनी बरें सांगलें, थोड्या जाणांनी वायट सांगलें. आनी आयिल्ल्या ह्या कॉलिंग अटेन्शनचेर हांव एक 2-3 गजाली मुद्दामून पयलीं मेन्शन करता. एस्टिमेट जो रेडी करता हो GSRचेरूच रेडी करता, सगळे जाण आमकां खबर आसा. ओके, बट ह्या सर्क्युलरा खातीर खंयच्यो फायली बिली पेंडींग आसा अशें कांय जावंक ना. सगळ्यो फायली ह्यो क्लियर जायत आसता. स्पीकर सर, आमी पळयता की भायले कॉन्ट्रॅक्टर एका येवपाक जाय म्हणून हांगा कितें केलां अशें कांय ना. हांगासर येवपी PWD कॉन्ट्रॅक्टर हांगासर रजिस्टर्ड आसचोच पडटा, ताज्या शिवाय आमी ताका कांय कोट करपा खातीर दिना. स्पीकर सर, हे जे सर्क्युलर आसा तशें ते नॅशनल हायवे खरें म्हणजे लागू जाता आनी नॅशनल हायवेच्या नॉर्म्सा प्रमाणे हे सर्क्युलर खरें एक्चुली ओके आशिल्लें. आमी पळयता की तशें पळोवंक वचत जाल्यार परफॉर्मन्स गॅरंटी जी आसा पळय न्ही, ही रिन्यू जी आहा पळय न्ही, ती आपली परफॉर्मन्स गॅरंटी ही प्रत्येक फावटी एकदां थोडे जाण रिन्यू करीत आसा. आमी आमचे QC डिविजन 11 क्वॉलिटी कंट्रोल ऑफ द PWD हे टायम टू टायम जे आसा पळय न्ही, हे क्वॉलिटी कंट्रोल्स जे आसा ते चॅक करीत आसा. स्पीकर सर, हांव हेचेर सांगता आसतना की सगळ्या जाणांनी सजेशन्स केले की हे विड्रॉ करचें म्हणून. हांव इतकेच हावजा मुखार सांगूंक दवरता की क्वॉलिटी कडेन कॉम्प्रोमायज कसलोच करिनासतना आमी आतां वेगवेगळे जाण म्हणजे रिपीट तेच वर्क जाता. आतां आमी स्पीकर सर मॉनिटरींग सेल आनी क्वॉलिटी कंट्रोल सेल हे दोनूय एस्टाब्लीश केल्या. मॉनिटरींग सेल करता आसतना रोड जो केलो ताका GI टॅग घालून खंयच्यान खंय पर्यंत केला, त्या खातीर तेजें डुप्लिकेशन ऑफ द वर्क जावचें ना हाजी आमी दखल घेतलेली आसा. ह्या फुडें कशेंच जावचें ना. क्वॉलिटी कंट्रोल सेलूय आमी स्ट्रेंथन केला. त्या खातीर टायम टू टायम तेंच्यांनी जो रस्तो आमी 5 वर्सां खातीर करता आसत जाल्यार परत जे तो रोड आमी 5 years ताजो कंप्लिटली फायल ही रेडी जातली. आनी जर डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसत विदीन दॅट डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड तेणी तो रोड करचोय पडटलो. बट तुमी ज्यो गजाली सांगल्या म्हणजे हे सगळें लक्षांत घेवन हांव सर्क्युलर काडल्या उपरांत आतां पर्यंत म्हणजे आमी काडल्या उपरांत आतां पर्यंत जें कितें जालें तें चॅक करता पयलीं. आनी हांव फाटल्या रायट्साक आमी सद्याक बंद केला, कारण फाटले जेन्ना आमी हे केले रायट्स बंद केला आत्तां ते फाटले सगळे रायट्स चॅक करताले. मुखार रायट्स पर आत्तां तरी रायट्स ना आमच्या कडेन. आमी दुसरो एजन्सी जी आहा ती ऑन बोर्ड घेतल्या विथ द PSU ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. रायट्स ना, रायट्स ना, कारण फाटले की टेंडर आम्ही ज्या देवाचे फ्लोट केल्यानंतर एक्सपेंडिचर सँक्शनाक घालता आणि एक्सपेंडिचर सँक्शन जाल्यानंतर ऑलमोस्ट त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ऑर्डर जर मेळटली जाल्यार 9-10 महिने लागता. पण त्या देवाचेर तो कॉन्ट्रॅक्टर मागीर कितें म्हणटा, आपण कोट केल्ले म्हणटा 1 वर्स पयलूचे रेटीचेर. आज कितें जाल्लें असं म्हणटा स्पीकर सर की आता नवी तो काम सोडटा आणि वता. मागीर काम जे एमर्जन्सी जाय पडटा किंवा आमदारांक किंवा ग्रामस्थांक किंवा लोकल्सांक जे काम टायमार जाय ते जावपाक शकना. परत रिटेंडर कर, परत 1 वर्स म्हणजे आमचे 2.5 years थांबून वता. स्पीकर सर हांव जस्ट गोविंद गावडे यांनी सांगले त्या प्रमाणे आमी एकंदर म्हणजे जाता तितके बेगीन एक्सपेंडिचर सँक्शन ताका दिवपाचो जो आहा पळय न्ही दिवन ताका वर्क ऑर्डरूय बेगीन दिवपाचो प्रयत्न करता. जाता तितके बेगीन म्हणजे मॅक्स टू मॅक्स
तांच्यांनी जर बँक गॅरंटी दिली जाल्यार आमी एक्सपेक्ट एकदां तेच व्हडलें काम घेता तेजी बँक गॅरंटी दिवपा खातीर तेय उशीर करता असोय आसा स्पीकर सर प्रॅक्टिकली जे वेळाचेर करता न्ही त्यांचे भितर एक फायट जाता त्यांचे भितर कॉम्पिटिशन आसता एकामेकाचो राग करपा खातीर हे ज्यो काही गोष्टी करता तातूंत आमी त्रासान पडटा लोक त्रासान पडटा दोतोर ह्यो मातश्यो काही गोष्टी लक्षांत तुमी घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर हे कन्सिडर्ड सगळें करून बाब निलेश काब्राल यांनी मांडलेल्या कॉलिंग एटेन्शनाचेर म्हाका दिसता फाटल्या सर्क्युलर काडल्या उपरांत आतां पर्यंत कितले टेंडर म्हणजे आतां कॉन्ट्रॅक्टर एसोसिएशन सांगपाक फाटीकर पयलीं थोडे जाण कॉन्ट्रॅक्टर एसोसिएशन म्हणटाले की सरकारान हे दवरूंकूच जायना ते दोनूय उलयतात पण एनी हांव आमी सर्क्युलर काडल्या पासून आतां पर्यंत हांव एकदां परत एकदां रिविजीट करता तांच्यांनी मदीं सरकाराचेर आरोप करताले कॉन्ट्रॅक्टर एसोसिएशनूच तांच्यांनी प्रायस घेवन सरकाराचेर आरोप केल्लो निवेदनाय दिल्ली की हे काडून उडोवचें म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर एसोसिएशनूच आसा पण चुकीचें न्ही चुकीचें हय ते कॉन्ट्रॅक्टर्स एसोसिएशन कितलीच आसा तेजेर गोवा कॉन्ट्रॅक्टर एसोसिएशन हांव फक्त उलोवपाक सोदता स्पीकर सर तुम्ही काडला सकल CPWD गायडलायन्स प्रमाणे देर इज नो लिमिट ऑफ बिलो गोईंग बिलो आमचे परवरी देखून ब्रीज चालू आसा 30% बिलो गेला पण विचार करता तू म्हणटा तसो आनी जो तितक्या पर्सेंटेजीचे आमी जे पर्सेंटेज ताचोय विचार करता काय हरकत ना दोन्ही गोष्टींचो विचार विचार कितें कर स्पीकर सर हांवें सांगलो ते की तू जर पर्सेंटेज तुवें तो विषय सांगला बाकीच्यांनी सगळ्यांनी विड्रॉ कर म्हटला ना हा विषय म्हजो विषय तू विड्रॉ करूच करनालो असो कर दोन्ही कितें कर स्पीकर सर त्या खातीर सांगला स्पीकर हांव दोनूय कंपॅरिजन करता आनी आल टेक बेगीन कर स्पीकर सर नाल्यार मागीर फाल्यां पळय आतां वरस एडवान्स उरला पावस स्पीकर सर तुमी मातशें ते मेन मोठी क्वालिटी ती PSU तुगे केन्ना पावतली सेंट्रल गव्हर्मेंटाची क्वालिटी यू कॅन गो बिलो 30 बिलो एज लॉंग एज द क्वालिटी इज प्रॉपर नो सो स्पीकर सर क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज आमी करता ना क्वालिटीचे विषय जे आसा ब्लॅकलिस्टूय केला ना स्पीकर सर क्वालिटी विषय क्वालिटी स्ट्रेंथन केला हे केला पण कॉन्ट्रॅक्टरचे विषय जे आसा राइट्स विड्रॉ करचे राइट स्पीकर सर जाता तितके बेगीन करता Yes, okay. Next calling registry, Vijay Sardesai, V. Alemão, Carlos Ferreira, Cruz Silva, Atlantic Costa, Vegas, Pirespur. Because attention of the House is drawn as regards to the unchecked influx of gig economy workers employed by platforms such as Zomato, Swiggy, Blinkit, who are reportedly bringing in over 8,000 delivery agents from outside the state, along with their own vehicles bearing registration plates from other states. The steps the government has taken to protect local employment, enforce transport and labour regulations, and to ensure that these platforms operate within a framework that prioritizes Goa's economic and social interests. Yes. Speaker sir, the offices of the Swiggy, Instacart, Amazon deliveries are registered under the Goa Shops and Establishments Act, 1973. As regards to Blinkit, the same is pending for compliance for submission of documents under the Act. The Zomato, Swiggy and Blinkit are online food delivery and grocery delivery platforms. The workers involved in delivery of food and grocery items are called gig workers. These delivery partners are not covered under the labor legislation as the delivery persons who actually deliver food, grocery items on a self-employment on commission basis. These persons are entitled to be registered under e-Ashram portal, which is a central government unorganized sector registration portal, which is pan-India platform, wherein individual workers can register on the e-Shram platform either by himself or by taking aid of any common service center facilities as unorganized sector workers. At the instance of Central Government of India, special registration drive was conducted by Labour Department for registration of gig workers from 7/4/2025 to 17/4/2025. And in all, 862 gig workers were registered in the state of Goa under e-Shram Central Government Portal, which is a Aadhaar-based registration. It is seen that these platforms are collaborating with Model Career Center for conducting placement drives to give opportunities to local Goans. For example, Blinkit has conducted placement drives for posts such as store manager
assistant store manager, and store associates. Further, Swiggy has participated in mega job fair conducted at Dr. Shama Prasad Mukherjee Stadium for giving opportunities to the locals. It is further informed that Blinkit has sought placement drives at the Model Career Center of Employment Exchange on 7th August 2025. It is expected that the local candidates shall attend these placement drives. Speaker, sir, there is no provision to reserve such gig workers or any other vacancies only for candidates from the state of Goa, as it would be ultra-virus of the Constitution of India. The Government of India is also concerned about these workers and is in the process of providing social security benefits to these workers. As of now, these workers are entitled to take benefits of Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, Pradhan Mantri Jivan Jyoti Bima Yojana, Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, Pradhan Mantri Shram Yogi Dam Man Dan scheme, etc., which are accident, health secure and pension schemes. Speaker, sir, as regards to the issue of vehicles used by the delivery agents, which registration plates from other states are concerned, Government will write to the Transport Department to examine the issue as per law. The Employment Exchange has been giving wide publicity for such placement drives through social media and has also formed WhatsApp group where even honorable MLAs of this House are added. Speaker, sir, there is no need for any anxiety in the minds of general public in view of the above answers. Speaker, sir, our issue is with regards to these delivery platforms and local employment regulation. The Mantrin answer dila, but Speaker, sir, maga dista these platforms today are all on the rise. Swiggy, Zomato, Blinkit, Amazon, Flipkart. And no wonder they brought visible convenience to the people. Lokang edo faydo zala. But economic opportunities je pade hai, Speaker, sir, from kitchens to warehouse to transport. Along with these benefits, Speaker, sir, there are legitimate concerns about labor practices. The way labor practices, compliance with transport regulation, and marginalization of local workforce participation. Khas karun, especially in the last mile delivery. And that's because, sir, if you look at this contribution to the economic activity, they are helping the home kitchens, cloud kitchens, even dagle restaurants, they're all connected to them. They have scaled up using these delivery systems. But Speaker, sir, these platforms, which is in nature of self-employment, the whole idea of it, their reach has helped entrepreneurs. 30 to 35% of these delivery riders are employed mostly in the state of Goa. Other padhai sagle baile, major, you know it. Now, do you have a record of what is the outsiders and Goans? Do you have, does your department have the records? Because they are private gadi, mostly outsiders, Karnataka registered, other Mumbai registered, they come here to the state of Goa. And Swiggy and Zomato, they follow the on-demand model. Thank you, model padas, because riders wait near the restaurants, they collect the food, and timing padas, sakani breakfast to late night, sometimes even midnight, depending on the kitchen hours. And the items that they do are perishable items, so they require punctuality, they require swift delivery. Blinkit and Instamart is a different type of a market. It's an instant grocery delivery 24/7 model. And they operate with a warehouse. They have a warehouse-based inventory model. Daily use products, groceries into that, and they have to be delivered within 10 to 30 minutes. It's because a supply chain from stocking to last mile delivery. These services operate 24/7, require rotating shifts and require cover night deliveries as well. Amazon and Flipkart on the other side is a different model. They are logistics focused. They are usually from 9 AM to 7 PM, and they have about 80% Goans of the figure that is given. Now, Speaker, sir, their riders do not loiter around.
they gather in public spaces and they have a waiting for orders. Thus, they reduce the public nuisance. And that's because the public infrastructure and basic worker needs, as per your labor laws, this is one of the main concerns, especially with Swiggy and Zomato. These people are seen waiting near restaurants, no designated spaces, no toilets, no shelters. And Flipkart and Amazon, they do not face this issue because they are a depot-driven type of a model. And that's because, sir, प्रश्न ऐसा असा की all these online delivery systems have expanded their productivity, diversity, and imports from all over the world. The problem is, despite their footprint, regulatory gaps pade asta and government's role, this is lacking. I'll tell you why. The compliance is a major concern. Insurance, roadworthiness and traceability, these are factors and these are concerns. Because labor law is unclear about the working hours. Do you have a track on their working hours? Because minimum wages, insurance and social security, most of these people are engaged as partners with the independent contractors. So Jenna conclude Keller speaker sir, this platform no doubt they have transformed local consumption and presence in Goa has added to the economic efficiency. Going मुखार जेन्ना गेले गोंयकारांक हेजो फायदो किती ज्या पद्धतीन आज unemployment index, his department today says that there is no law. पोयर म्हणून लावलो की आपण उमकी 6 महिन्या भितर पॉलिसी हाडलो. So what steps will you take that you mandate labor and transport compliance? You have a power to do that. Number 2, you through a state level notification or guidelines, you can send them notification on the way they are moving around. दूसरे, you need to encourage these companies to prioritize local employment. You said you had a job fair with whom Swiggy or Amazon or Flipkart. This was, I think so, in 2022. There's nantar kit kelte in the next 3 years. Because we need to initiate a registry, first of all, of these delivery vehicles with local verification, with safety, insurance, route validation. Jenna kono parcel genela direct dhora bhitor yete. And most of them are outsiders. So what do you have a list of them? Are they covered and the police verification has been done? What steps you take? Because let us not stall the progress. Our progress are against no, but ethical, inclusive, and lawful jenna goinkarakui as of fighters outpack jay, khas karun je unemployed. Yes, Vinesh Worker. सर हांव आमचे कॉलिंग एटेन्शन जे आमी सगळ्यांनी मेळोन मूव केल्लें आसा तेजेर उलोवपाक उबो रावल्लो आसा आनी पळयता आमी हे जे प्लॅटफॉर्म्स आसा हे प्लॅटफॉर्म फास्ट डिलिव्हरी करपाक लागतात म्हळ्यार विथीन 10 मिनिट्स हो डिलिव्हरी सेगमेंट आसा. आतां स्पिकर सर अशें जाल्लें आसा की हांगा खुबश्यो व्हेकल्स यूज जाता. आतां तुमी पळयलां आसतलें रोडार दिसता ज्यो व्हेकल्स ते यूज करता त्यो चडश्यो भायल्यो आसता, जावं ते कर्नाटकाचे, जावं ते यूपीचे, जावं ते वेस्ट बेंगल, एमपीच्यो ह्यो व्हेकल्स एवरी टायम आमकां दिसून येता की ते डिलिव्हरी बॉय आसता पळय ते ह्यो व्हेकल यूज करता. आतां स्पिकर सर अकॉर्डिंग टू सेक्शन 66 मोटर व्हेकल एक्ट हांगा स्पिकर सर क्लियर कट आसा की नेसेसिटी फॉर परमीट. हांगा तांकां परमीट जाय, परमीट आसपाक जाय व्हेकलाक. हे व्हेकलाक परमीट्स ना तो एक प्रश्न जालो. हेजेर म्हाका दिसता लेबर डिपार्टमेंटान काय आपणाचो स्टँड क्लियर करूं ना, कित्याक तांकां कंपनीक बरोवंक जाल्लें की हांगा परमिटाची गरज आसा आनी हें करपाक जाय. सो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटूय हेजेर लक्ष दिना, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत हेजेर लक्ष दिल्लो ना. तशें स्पिकर सर आतां आमी पळयता की प्रायवेट जो कमर्शियल युजाक लागून यूज जाता, कमर्शियल सगळे डिलिव्हरी सेगमेंट जो आसा तो हरशी प्रायवेट हे आसा पण कमर्शियल युजाक यूज जाता. आतां आमी दुसरे हितून पळोवया स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता की हे इतले जाण हांगा येयल्या जे लेबर भायरसून येता, चडशे जाण डिलिव्हरी बॉय जे आसा ते भायरसून आसा. आतां लेबर मिनिस्टर म्हणटा की आमकां सद्याक फियर ना म्हणून. आतां हांव एक सांगता की इतले जेन्ना येता आमचे सगळे बिजनसीस आसा, आमची शॉपां आसा, बारीक बारीक शॉपां आसा, ही सगळी इफेक्ट जाता. आनी दुसरे वाटेन आमचे जे लोकल्स आसा तांकां खंय कामाक घेवपाक जाय पण हांगा अशें जालां खूब फावटी आमच्या गोंयकारांक थंय घेयना. एज पर जो मिनिस्टरान जो रिप्लाय दिला ते पॉलिसी ना म्हणून. पॉलिसी हाडपाची गरज आसा. सो पॉलिसी ना जाल्यार कशेंच जावचें ना.
तिसरे स्पीकर सर कितें आसा की डिस्ट्रिब्युशन युनिट्स आतां गोंयचे कितलेशे जाण डिस्ट्रिब्युटर आसा ते डिस्ट्रिब्युटर खूब हाडून दिता आनी ते सप्लाय करता हांगा स्पीकर सर कितें जाता की ह्यो ज्यो कंपनीज आसा त्यो आपणाचो वेअर हावस घालता व्हडलो आतां एक मेटा स्ट्रिपा कडेन सांकवाले एक व्हडलो वेअर हावस जाता तेंचो ते वेअर हावसांत आख्खे भरतले स्पीकर सर आनी ते सगळे भरले म्हणटो कितें जाता थंय जो कॉन्ट्रॅक्टर आसता तो कॉन्ट्रॅक्टर तेंचोच आसता हांगा आमचो लोकल कॉन्ट्रॅक्टर कोणाकूच दिना सो हांगा स्पीकर सर असो प्रॉब्लेम जाता की जो आमचो लोकल कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो काबार जाता सो हेका लागून स्पीकर सर हांगा कितें तरी पॉलिसी हाडपाची गरज आसा आनी ही हाडिना स्पीकर मातसो ही समज हाडिना नाल्यार हे आमचे जे बिझनसमॅन आसा हे बिझनसमॅन काबार जातले हे डिस्ट्रिब्युशन युनिट जो आसा तो सगळो सोंपतलो सो ही पॉलिसी व्हेरी इम्पॉर्टंट तिसरें आमचो लोकल यूथ जो आसा हांगा प्रोग्राम्स कंडक्ट करून तांकां कशें भितूर घालपाचें हें गरजेचें आसा आनी हे जे आयज सद्याक सामकें वाट लावन उडयल्या ते खंयचे खंय चलयता तांकां सारको सिस्टम ना खंय रावपाचें कितें रावपाचो वा कांयच ना टॉयलेट फॅसिलिटी ना सो हेका लागून ते कंपनीक डायरेक्शन दिवपाक जाय डिपार्टमेंटान ती डायरेक्शन अजून पर्यंत पावल्ली ना सो हें इम्प्लिमेंटेशन करतले आनी लोकलांक जॉब जनरेट करतले ना डिपार्टमेंटान एक्शन घेवपाक जाय. I join to speak on the calling attention moved by all of us in the opposition. Speaker sir, मंत्र्यान पयलींच सांगला की तांकां जर आमी काम करून दिलें ना इट विल बी अल्ट्रा वायरस टू कॉन्स्टिट्यूशन म्हळ्यार देशाचे संविधानाचेर मंत्री पावलो दबक्याक आमी उलयतात आमचे प्रदेशाचे आमचे राज्याचे मंत्री उलयता संविधान देशाचो खंयचोय मनीस खंय येवपाक शकता. स्पीकर सर डिलिव्हरी प्लॅटफॉर्म आहा तांकां तांचे कडेन व्हेहिकल आहा आनी व्हेहिकलां ती कित्याक वापरतात कमर्शियल डिलिव्हरी एजंट्स म्हणून आतांचे खातीर तांकां बेसिकली कमर्शियल व्हेहिकल खंयची नासतात प्रायव्हेट व्हेहिकलां वापरतात सो दे आर ऑपरेटींग आउटसायड द लिगल फ्रेमवर्क. सेकंड तांची ती पर्सनल व्हेहिकलां ती केन्ना ती ताका हें ना कितें तें आमचे परमीट आहा तें लागना. स्पीकर सर कसलोच इन्स्टिट्युशनल मेकॅनिझम ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो आनी खंयचो टू एनफोर्स दीस परमिट्स हें दिश्टी पडना. आनी जर रिकॉर्ड पळोवंक गेलो आनी म्हजो एक पयलींचो प्रश्न आहा तो पयल्यार फक्त डॉमिनो पिझ्झा म्हणटा तांणी बॉक्स डायमेन्शन हें तें फुलफिलमेंट केलां उरले कोणूच कांयच फॉलो करना. सो स्पीकर सर व्हडली बॉक्सां एक मोटरसायकलीचेर घेवन वचप मंत्री म्हणटा कांय ना म्हणून बट दोज कॅन बी अनसेफ पीपल से दॅट दे आर अनसेफ. आनी स्पीकर सर म्हळ्यार कितें की ते हाडून डिलिव्हरी करतात थंय बायल्यो आसता रातचे हाडून दितात सो तांकां इंटिमेट नॉलेज मेळटा घराच्या शेड्युलाचो सगळो सो हे चोरूय जावंक शकता. स्पीकर सर लोकल टॅक्स म्हणटा ते अवॉयड करतात ते टोटली. आनी म्हाका दिसता जो गोंयचो पसरकार म्हणून आशिल्लो गोंयचो जो धंदेकार आसलो गोंयचो जो आमचो एक मांड घेवन बसतालो ताका न्हिदयलो. सो सरकाराक खबर आशिल्लें ब्लिंकिट येता सरकाराक खबर आहा झोमॅटो स्विगी हें सगळें आसा म्हणून सो सरकार तकली वापरना कित्याक ते 7th पेचे कमिशनाची सॅलरी घेतात इतलो डिपार्टमेंट कितें भजी भाजतात सगळ्या उत्तराक कांय आन्सर ना. उत्तराक मुखेल मंत्री सगळें आयकतलो आनी सांगता ते हय म्हणटालो पूण सोल्युशन कितें सोल्युशन ताचे कडेन ना जाल्यार कित्याक बसल्या कळ्ळें स्पीकर सराचें अल्ट्रा वायरस टू कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून सांगपाक आमकां नाकाय खंयचोय मनीस खंय धंदो करूंक शकता हें आमकांय खबर आहा पूण गोंयकारांक तूं प्रोटेक्ट कसो करतलो हें आमकां सांग. Because stand by to participate in the joint calling attention that we all have proposed. Because development and progress जायो आणि development and progress should come with accountability, social security and community peace जी हा. Because आज जे आमगेले भुरगे हे स्विगी झोमॅटो ब्लिंकिट हे सगळ्यो गीग वर्कर्स म्हूण आतां एम्प्लॉयमेंट चालू जाला त्याची पयलीं सद्या स्पीकर सर जॉब सेक्युरिटी आणि लॅक ऑफ एम्प्लॉयमेंट स्टेटस दीज आर टू मेजर थिंग्स. सो केन्नाय तांकां एम्प्लॉय कोताय केन्नाय टर्मिनेट कोताय बिकॉज देर इज नो जॉब सेक्युरिटी. हायर एंड फायर हें तेंगे सिट्युएशन जाल्लें आहा बिकॉज तांकां प्रोटेक्शन करपाक कोण ना. सेकंड थिंग इज फायनान्शियल स्टेबिलिटी कित्याक देर इज नो एश्युरन्स की थिंग लागलो आज 15,000 मेळटले हाल 20,000 मेळटले कंटिन्युटी ना केन्नाय ऑफ सिजनात येवपाक जाता स्पीकर सर. मागीर सेकंड थिंग इज लो and unpredictable wages. So आज तू 400 एम्प्लॉय केलो हाल 600 करपाक पतन 300 हाडपाक शकता. म्हाका 2 मिनटां ती काबार करून दिया. मागीर थर्ड इज पोअर वर्किंग कंडिशन एंड हेल्थ रिस्क.
सो तेंक हेल्थाचे आनी तेंगे वर्किंग कंडिशन्स गायडलायन्स कोणा कडेन ना जाय ते तूं मोटरसायकल तूं आपल्यागे घेवन यो तूं घराको वच आनी तूं वॉशरुमा वच परत यो सो देर इज नो एनी वर्किंग कंडिशन्स फॉर देम लॅक ऑफ सोशल सेक्युरिटी एंड बेनिफिट्स सोशल सेक्युरिटी बेनिफिट्स हे ना कित्याक हे कायद्या प्रमाणे सरकारान अजून कांय बसयलें ना हें कितकोन एडॉप्ट करपा जाय तें आनी एक्सप्लॉयटेशन्स बिकॉज ते भुरग्यांक एक्सप्लॉयट करिता सो म्हणजे तेंका वर्किंग आवर्सा क्रायटेरिया ना तो रेडी जालो जाल्यार तेज्यान 12 वरां 24 वरां देखून काम करपाक सो दे हॅव बीन एक्सप्लॉयटेड नाव स्पेसिफीक टू डिमांड्स बिकॉज इम्प्लिमेंट द कोड ऑफ सोशल सेक्युरिटी कोड ऑफ सोशल सेक्युरिटी 2020 हाचो कोड सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो हे सोशल सेक्युरिटीचे बेनिफिट्स टुवर्ड्स गीग वर्कर्स हे कायदो आमी करून घेवपा जायो ताकी दे गेट द बेनिफिट्स हे जे भुरगे आमगेले स्विगी झोमॅटो के मोटरसायकल चोयताय डिलिव्हरी पावयताय तांकां हे कोडा भितर आमी मांडावळ करून हाडपा जाय आनी माय सेकंड स्पेसिफिक डिमांड इज लीगल recognition of the gig workers as employees as advocated by the trade unions to Supreme Court. Trade union जे हा Supreme Court त्यांनी advocate केलो तांकां legally employees म्हणून मानून घेवपाक जाय. आमी पळयत जाल्यार look at this calling attention. We are speaking about not only people who are working in Goa, but also who are reportedly bringing in along with their own vehicles bearing registration plates from other states. And our demand has been the steps the government has taken to protect local employment, enforce transport and labor regulations. आता विरेश बाबान सांगलो त्या प्रमाणे हांव तो मागचो सांगता section 66 of the Motor Vehicles Act. It reads this: no owner of a motor vehicle shall use or permit to use the vehicle as a transport vehicle in any public place, whether or not such vehicle is actually carrying any passengers or goods, save in accordance with the condition of a permit granted or countersigned by a regional or state transport authority or any prescribed authority authorizing him to use the vehicle in that place in the manner in which the vehicle is being used. So it is inbuilt system. You cannot say that I'm only labor minister, so I'm only bothered about labor department or about employment. When the whole system is working, not only from receiving orders, but also supply and delivery, that's the time you must make sure that you are bringing your entire mechanism in place and ensure that these people, आता एक गाडी घेऊन येतात, टू व्हीलर घेऊन येतात, रॉंग साइडीन येतात, फास्ट वयतात, and they want to deliver in breakneck speed. They want to reach within 20 minutes, 30 minutes, otherwise they... ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात.